आसलें तीन तीन फाटी प्रत्येक जे सरपंच आसा पंच आसा जे काउंसिलर आसा तेंका विचारून विचारून तेंका टिकेट डिक्लेर केली त्या टायमार पूण त्या टायमार सगळ्या लोकांनी ठामपणान सांगले जे प्रताप गांवस आसा कुर्दास गांवस आसा तेज्या फाटल्यान प्रतापाकूच टिकेट दिवपाक जाय कित्याक तेज्या फाटल्यान तेणी काम केलें आसा आनी त्या टायमार तो विशय सोंपलो फाटली जी जेन्ना आमदार जालो तीन साडे तीन वर्सांच्या काळान आमदार आसलो आमदार आसतना तेन्ना सुद्दां कितें करप सगळें सांगप साखळी म्हाजेर सोडा म्हणून साखळी तुजेर सोडली साखळी सोडून कितें केलें जेन्ना इलेक्शन येयलें पळय त्या टायमार तिकेट दिवपाक सुद्दां तशेंच केलें जेन्ना नरेश सावळाचो कसो घात केलो थंय प्रवीण जाटेचो कसो घात केलो आयज तीच परिस्थिती हांगा येयल्या आयज हांगासर सुद्दां साखळी मतदारसंघान तीच परिस्थिती केल्या कोण म्हणटा कितें हे तिकेटीचें सगळें सेटींग केलां आतां अशें जर काँग्रेस पार्टी जर सेटींग करता जाल्यार ही संघटना आनी कित्याक जायी आनी संघटनेची गरज ना तुमी डायरेक्ट कितें करपाचें पांच वर्सांनी इलेक्शनां लढोवपाचें आनी कोणाक तरी तिकेट काडून दिवपाची आमी कितें म्हणटले सगळे जाण संघटीत करून काम करया अशें म्हणटले पूण हेजो अर्थ अशें की कोणाकूय काडून तिकेट दिवपाचें न्हू म्हाका तुमी पयलींच सांगलें एक म्हयनो पयलींच सांगा आनी हांव सांगता थोड्यांनी खंय राण्या कडेन निमाणी तिकेट फायनल जावचे जाल्यार पयलीं कितें सांगलें खंय हे बाबा आमी साखळेचे काउन्सिलर आसा आनी हे तिकेट आसा ते साखळेनूच मेळपाक जाय आनी हे 7,000 मतां साखळेन आसा 7,000 जर मतां आसा 7,000 जर तुजो कॅन्डिडेट निवडून येता जाल्यार तूं कॅन्डिडेट निवडून दिया न्हू काँग्रेस जो कसो तो आं बाकीच्या कोणाक हांगा किंमत ना जर ते कोण जे त्या दिसा कोण काउन्सिलर गेल्ले आनी कोण तेज्या वांगडा पळय गेल्ले तेंकां हांव विचारूंक सोदतां बाकीचे तुमकां विलेजीनी विलेज पंचायती आसा तेंची तुमकां कोणाची गरज ना बाकीच्यान तुमी कोणाक विश्वासान घेतले पार्टीचे जे वर्कर आसा तेंकां तुमी विश्वासान घेतले कोणाक विश्वासान घेवं ना तुमी सांगले कितें आमी पार्टी काम करपाचें ना मागीर अशें कित्याक घडटा काम करप कोणी आनी तिकेट दिवप कोणाक तुमकां सगळ्यांक हे एग्री आसा जाल्यार तुमी पयलीं सांगा आमी फाटले फाट ठरयना तो आमकां नॉन कॅन्डिडेट गोवन दिला पळय आमकां तो मान्य ना सगळ्यांनी सांगलेले सगळ्यांक मान्य जाल्लें आसा आतां आमचो विशय एकूच आसा आतां आमी फुडें कितें करपाचें खंयचे पार्टीक सपोर्ट दिवपाचो काय आमी इंडिपेंडंट आसपाचें हें तुमी सांगपाचें म्हणून आयज मिटींग आपयल्ली आसा इंडिपेंडंट जाल्यार तुमच्या सगळ्यांची जर सहमती आसा जाल्यार आमी इंडिपेंडंट सुद्दां वचपाक तयारी आसा आमचे पैसे कांय ना आमी सगळे ब्लॉक आहा ते रिझाईन जातले आणि म्हटले तुमकां जर दिसता कोणा पार्टी काम करता तें करा ज्या ज्या टायमार जर प्रत्येक फावटी जर पार्टीन रावून गद्दारी करता जाल्यार पार्टीन रावून फायदो ना पार्टीचे आमचे ब्लॉक अशे कशे मनीस आसा जाल्यार आमी कित्याक पांच वर्सां काम करून कितें फायदो आसा हांव काम करतलो नाजाल्यार हांव म्हाजो निर्णय म्हाजो टायम आसा दुसरें आमचें डिसिजन आसतलें आमी सगळे ब्लॉक आहा ते रिझाईन जातले आणि म्हटले तुमकां जर दिसता कोणा पार्टी काम करता तें करा ज्या ज्या टायमार जर प्रत्येक फावटी जर पार्टीन रावून गद्दारी करता जाल्यार पार्टीन रावून फायदो ना पार्टीचे आमचे ब्लॉक अशे कशे मनीस आसा जाल्यार आमी कित्याक पांच वर्सां काम करून कितें फायदो आसा प्रत्येक फावटी गद्दारी केल्ली आसा आमी आतां डायरेक्ट गद्दारी करूया नाल्या कित्याक असले पार्टीन कित्याक रावया आं पयली सांगा नाल्या प्रामाणीक सांगा बाबा ही बाबा तिकेट तुका मेळची ना तेन्ना तूं बाबा हे फावट सायडीक राव हांव पयली सायडीक रावता सगळ्यांक सांगता गांवभर सगळ्यांक सांगता प्रतापाची तिकेट कन्फर्म आनी निमाणें जावन सेटींग करतात आनी म्हाका सायडी उडयता दिल्ली पावतकूच नांवां चेंज जाता पूण तिकेट जर मेळ्ळा प्रताप गांवस येतलो आणि तेका लागून मुद्दा म्हाका तिकेट दिवपाक ग्रामसभेन करपाची वयपाची संद दिवंक सोदता हे अत्यंत निशेधार्य आसा आणि हांव